राष्ट्रीय लॉकडाऊन कसो कितें वाडटलो ताचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंगळारा 14 एप्रिलाक सकाळी 10 वरांचेर देशाक संबोधीत करतले। 21 दिसांचो लॉकडाऊन 14 एप्रिलाक सोंपपाचो। मुख्यमंत्र्या बरोबर जाल्ले निकतेच व्हीसी बसकेंत लॉकडाऊन आनीक 2 सप्तकां वाडोवपाची मागणी आयल्या। प्रधानमंत्र्यांनी वेगवेगळ्या मंत्रालयांच्योय सुचोवण्यो घेतल्यात। कोरोना दुयेंतीचो आंकडो देशांत 10,000 तेंकलो। 21 दिसांचो लॉकडाऊन 14 एप्रिलाक सोंपता। शेनवारा सगळ्या मुख्यमंत्र्यांनी लॉकडाऊन वाडोवचो म्हूण प्रधानमंत्र्याकडेन व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगावेळार मत उक्तायल्लें। प्रधानमंत्री मोदी मंगळारा सकाळी 10 लॉकडाऊन कितले दीस वाडयतले आनी कशे तरेचो लॉकडाऊन आसतलो ताची घोशणा करतलो। प्रधानमंत्री मोदी देशाक संबोधीत करतलो म्हूण पीएमओन ट्विटूय घाला। गोंयच्यो बॉर्डरी बंद करून गोंयांत अर्थीक गजाली चालू करच्यो। मॉल, रेस्टॉरंट, लोक एकठांय येता अश्यो गजाली बंद करून बाकीचीं कामां सुरू करूं येता म्हूण कोंगूरचो आमदार मंत्री म्हणटा। म्हणजे टोटल जे स्टेट बॉर्डर्स आहात त्यो बंद, रेल्वे बंद, नो पर्सन कॅन कम इन टू गोवा, आणि एअरलायन्स बंद, नो पर्सन फ्रॉम फ्लायट कॅन कम इन टू गोवा। हे सगळे स्टेट लॉकडाऊन, बॉर्डर्स लॉकडाऊन करून आमकां भितरल्या भितर इकॉनॉमिक एक्टिविटी चालू करपा खातीर हांवें डिमांड घातलेलो आहा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक। सांगलेलें आहा की तूं इकॉनॉमिक एक्टिविटी चालू कर इन फेज्ड मॅनर, म्हणजे सगळे एकदाच नाका, सोडून मॉल्स, शॉपिंग मॉल्स, सिनेमा थिएटर्स, बिग गॅदरिंग्स, ओनली मिटिंग्स, सोशल गॅदरिंग्स, रेस्टॉरंट सोडून बाकीच्यो ज्यो एक्टिविटी आहा। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट।